कालायले उजगावा फोण्या 4 वर्साच्या सान चलयेचो खून करून तिची कूड घरातूच पुरपाची घडणूक घडिल्ल्यान फाटल्या 2 दिसां सावन गोंयांत बोवाळ चालू आसा। ह्या प्रकरणाविशीं वेगवेगळ्यो चर्चा चालू आसा। नेमको हो काळा जादूचो प्रकार, अंधश्रद्धा, नरबळी वा हो खून असे प्रश्न उपासला। ह्या प्रकरणात पुलिसांनी दुबावित जोडप्याक अटक केल्या। तांकां फोण्याच्या न्यायालयात हजर केले उपरांत न्यायालयान तांकां 6 दीस पुलीस कोठेंत दवरपाचो आदेश दिला। नमस्कार, भांगरभूंयच्या डिजिटल रिपोर्टात सगळ्यांक येवकार। कालायले उसगांवच्यान 5 मार्चाक 4 वर्सां पिरायेची चली बेपत्ता जाल्ल्याची कागाळ फोंड्या पुलिसांत नोंद केल्ली। ते उपरांत पुलिसांनी अपहरणाचो गुन्यांव नोंद करून तपास सुरू केल्लो। ह्या प्रकरणात पुलिसांनी खासा पंगड नेमून वेगवेगळ्या तरांनी तपास सुरू केल्लो। सदर वाठारांतल्या येवपा वचपाच्या रस्त्यांची पळोवणी केली। तशेंच थंय आशिल्ल्या सीसीटीव्ही कॅमेराचे फुटेज आनी हेर पुराव्यांचो तपास केले उपरांत भुरगे ह्या वाठारांतल्यान भायर वचूंक नाशिल्ल्याचे समजले। ते उपरांत तपासा वेळार ते चलयेच्या घरा लागसार रावपी बाबासाहेब अल्लाद आनी पूजा अल्लाद ह्या जोडप्या विशीं पुलिसांक दुबाव आयलो। ते प्रमाण पुलिसांनी तांची चवकशी केली तेन्ना त्या जोडप्यान गुन्यांवाची कबुली दिली। ताणे आपूण ते चलयेचो खून करून तिची कूड घरात पुरिल्ल्याची कबुली दिली। उपरांत दुबावीत बाबासाहेब हाका 6 मार्चाक जाल्यार ताची घरकान्न पूजा हिका 7 मार्चाक पुलिसांनी अटक केली। तांकां फोंड्याच्या न्यायालयात हजर केले उपरांत न्यायालयान तांकां 6 दीस पुलीस कोठडीत दवरपाचो आदेश दिला। ह्या खून प्रकरणात अंधश्रद्धा वा जादवाचो प्रकार नाशिल्ल्याचे पुरावे मेळूंक नात। ते चलयेची आवय आनी दुबाविता मदल्या वादांतल्यान हो खून करपाचो प्रकार घडला आसूये अशी माहिती दक्षिण गोंय पुलीस अधीक्षक टिकम सिंग वर्मा हांणी दिली। दक्षिण गोंय जिल्लो हॉस्पिटलांत चलयेच्या कुडीचो पोस्टमॉर्टम केलो। ते प्रमाण दुबावितांनी घरातल्या टपातल्या उदकांत ते चलयेक बुडोवन मारिल्ल्याचे स्पश्ट जाले। तशेंच तिची कूड घरातच पुरपाचो यत्न केल्लो। मजगती पुलिसांकडल्यान मेळिल्ले माहिती प्रमाण दुबावित आरोपी बाबासाहेब अल्लाद हाचो जल्म गोंयांत जाल्लो आसलो तरी तो मूळ महाराष्ट्रीय, जाल्यार ताची घरकान्न ताचे वांगडा 2010 वर्सापासून गोंयांतूच भाड्याच्या घरात राबित्याक आशिल्ल्याचे पुलीस अधीक्षक वर्मा हांणी सांगले। दुबावितांनी चॉकलेटीचे हायस दाखोवन ते चलयेक घरा आपयले। ते उपरांत ते चलयेक टपातल्या उदकांत बुडोवन तिची हत्या केली। ह्या प्रकरणा वेळार चलयेक जखमोय जाल्ल्यो। जादू प्रकरणांतल्यान न्हय, 2 कुटुंबांतल्या वादांतल्यान चलयेचो खून। चलयेच्या खून प्रकरणात नरबळी तशेंच जादवाच्या प्रकाराची शक्यताय पुलिसांनी न्हयकारली। हो खून दुबाविताची घरकान्न पूजा आनी मरण आयिल्ल्या चलयेची आवय हांचे मदीं जाल्ल्या वादांतल्यान ही घडणूक घडली आसूंक जाय, कारण ते उपरांत ते चलयेक मारपेट करपाचो प्रकार घडलो। जादवाच्या प्रकाराचो कसलोच पुरावो मेळूंक ना। पुलिसांसयत फॉरेन्सिक पंगडान घडणूक थळाची पळोवणी केल्या, पूण तशें कितें घडिल्ल्याचो पुरावो मेळूंक ना। चलयेक चॉकलेट दिवपाचे हायस दाखोवन घरात व्हेल्ल्याचे पुलीस अधीक्षक वर्मा हांणी सांगले। ह्या प्रकरणाचो तपास दक्षिण गोंय पुलीस अधीक्षक टिकम सिंग वर्मा, उप अधीक्षक शिवराम वांयगणकार हांच्या मार्गदर्शनाखाला पुलीस निरीक्षक विजयनाथ कवळेकार हांच्या पंगडान केलो। अशोच माहिती दिवपी बातम्यो आयकुपाक भांगरभूंयचो फेसबूक आनी ट्विटर फॉलो करपाक विसरूं नाका। ताज्यो खबरो वाचपा खातीर भेट दियात भांगरभूंय वेबसायटीक www.bhangarбhuy.com। तशेंच भांगरभूंयच्या यूट्यूब चॅनलाक सबस्क्रायब करात।